हांव आसा काकोडा पॉलिटेक्निका कडेन आनी आत्तां हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक भुरगो जो स्कुटरी वयल्यान पडोन ताका इंजरीज जाल्ले आसा आनी ताका 108 घालून जे कुर्चडे हॉस्पिटल आसा थंय ताका व्हेल्लो आसा. आतां हे जे एक्सिडेंट जातात पळोवंक शकतात हांगा पयलीं आमी रस्त्याची कंप्लेनी करताल्यो की रस्त्याक खडकुलो आसा म्हणून लोक पडटा म्हणून. आतां पळयात हांगा सायडीच्यान परत एकदां पायपलायन घालपाच्या कामाक लागून माती खणली गेल्ली आहा आनी हे मातयेक लागून पळोवंक शकता हांगा माती जी आसा ती सारकी रस्त्यार आसा आनी हांगा बॅरिकेड कांय ना. आतां खंय तरी हे जे प्रशासन आसा हे जे हांगा हे खणपाचें काम करता ते तेंची खंय तरी बेजबाबदारपण जे आसा हे दिसून येता. सद्याक हो जो भुरगो आसा हांगा हे जे ट्राफीक जाम जाता मातयेक लागून तशेंच हेच पळयात हे सायडीच्यान हांगा कवर मारलेलें आसा तर खंयच्यानूच वचपाक लोकांक जागो मेळना. त्या खातीर खंय तरी हांगा ब्लॉक जाता आनी अचानक गाडी फुडें येयल्ल्या कारणान लोक खंय तरी आबूज जातात आनी पडटात. शासनाक जेन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्नाच जाग घेता काय कितें अशें मोठे प्रश्न उबे रावता. आतां पळया एक्सिडेंट जालो म्हणून ते आतां माती काडना जाल्यार हे सायडी पळयात हे सायडीन हांगा रोड वायंडिंगा खातीर कवर मारून दवरलें आसा आनी हे सायडीच्यान खणपाचें काम चालू आसा आनी रस्तो जो आसा सारको नॅरो इल्लोसो जागो मेळटा हांगच्यान वचपाक. खंय तरी लोक जे दोन सायडीच्यान भितरले जे गांव आसा थंयच्यान रस्ते आसा त्या खातीर कन्फ्यूज जाता आनी अशें एक्सिडेंट जाता. आतां हो एक्सिडेंट प्रोन जागो आसा तरी सुद्दां प्रशासनान हांगा कांयच बॅरिकेड्स लावना त्या खातीर हो एक्सिडेंट जाला. आनी खंय तरी प्रशासनान ही जी कामां करता ही खंय तरी बेजबाबदारपण करता अशें दिसून येता. खंय तरी अशीं कामां जातात तेन्ना हांगा बॅरिकेड्स लावपाची गरज आसा. सो हेजे फुड्या प्रशासनान खंय तरी जाग घेवन खंय तरी बॅरिकेड्स लावपाची गरज जेणे अशें हे एक्सिडेंट जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.